Subscribe Go One Update social media channel and press bell icon for latest notification. पहिला आसतला जेन्ना कट मोशन घालता म्हणजे एवरी डे हेच सिच्युएशन आसता आनी फाल्यां हांव प्रिविलेज मोशन मूव करतलो स्पिकराकूय सांगला की आयज असेंब्लीन आमी कित्याक घेता कट मोशन कित्याक घालता की हिंची जी सरकाराची फोटिंगपणां आसा ती एक्सपोज करपाक हांवें मुद्दम फ्लोर ऑफ हावस हांवें स्टेटमेंट केल्लो की डुप्लिकेट सोरो हो गोंयांत विकता म्हणून डुप्लिकेट सोऱ्याचे हे जाता सीएमान स्टेटमेंट कितें केलो की डुप्लिकेट सोरो गोंयांत ना हांव तुका हे दाखोवंक सोदता हो आर्टिकल आसा ओके आनी हितून कंप्लेन आसा कंप्लेन जी केल्ली आनी हितून तांचो जो एक्सायज इन्स्पेक्टर आसा अमोल हरवलकर ओके एक्सायज इन्स्पेक्टर ओके हो हेराल्डाचो आर्टिकल 2018चो आनी हितून क्लियर कट आसा की जो सोरो आसा तो दवरलेलो आसा आनी आतां रिसंटली पासून सोरो जो डुप्लिकेट आसा तोय दवरलेलो आसा आनी ऑन फ्लोर ऑफ हावस कशी फोटिंगपणां चल्ल्या ही सगळ्यांक खबर आसा ही जी एक्सपोज जातली म्हणून ताका लागून आमचो मायक जो आसता पळय तो मायक कंटिन्युअसली बंद दवरता आमी डिमांड्स जाले नंतर आन्सर घेवपाक लागून रावता उत्तरां घेवपाक रावता डिफरंट आमची खुबशीं उत्तरां आसा जावं ती ITIच्या बाबतींत जावं ती ऑफिशियल लँग्वेजी बाबतींत आसली जावं ती एक्सायजा बाबतींत सगळी आसली आमची आनी आमकां रायट आसा की जेन्ना कट मोशन मूव करता तेन्ना रायट आसा उत्तरां घेवपाक आतां स्पिकर टोटली भायर रावता भायर रावले नंतर आयज तुमी पळयला आसतलो मायक ऑन मात बसून करूं ना म्हाजो मायक मात बसून ऑन करूं ना आनी अशी फोटिंगपणां ही क्लियर कट फोटिंगपणां जो सीएम मुखेलमंत्री आसा हो सरकार जो बीजेपीचो आसा हो फोटिंग सरकार जाल्लो आसा फोटिंग कोणाचो सरकार जाल्लो आसा आनी कांयच ना आनी अशें समज आसल्यार आमी भितर बसून आनी उलोवन कितें फायदो आमी भाशण दिलें काबार तुमी भाशण दिलें काबार हांगा उत्तरां जाय तुमी कितें एक्शन घेतलें तें जाय तें कांय दिवपाक रेडी ना तेच्या परस आमी हांगा येवन भायर बसलेले बरें भायर येवन स्तंभाकडेन बसलेले बरें आतां अशी समज परिस्थिती जाली जाल्यार आमी भितर बसून कितें फायदो एक उत्तर आमकां सारकें मेळना ती घुसपोवन उतोवणी करता आनी विरोधी पक्ष जे आसा फुडारी आसा तांकां उत्तरांच मेळना जाल्यार फायदो काय ना सो हांव फाल्यां प्रिविलेज मोशन मूव करतलो तितून कळटलें की स्पिकर्स खरेंच सिरियस आसा ही आमची विधानसभेन चलोवपाक लागून काय ना आतां लोकसभेन तुमी पळया लोकसभेन विरोधी पक्षांकूय उलोवपाक रायट मेळटा आयज आमकां मेळना गोंयांत सो ही फोटिंग आनी तुमी जे हेजेर एअरपोर्टाचेर कशें भायल्या हांकां म्हणल्यार भायल्यांक मायग्रंटांक तुमी जाय तसो प्राधान्य दिता तांकां जाय तसो बुस्टर दिता आनी तेंची धंदो चलोवपाक दिता आनी गोंयकारांक काबार करूंक सोदता आनी सोऱ्याचो धंदो आयज खंय ना खंय भायल्यांच्या हातीन उडोवंक सोदता आनी हे डुप्लिकेट सोरो आनी हांव पुराय गॅरंटी सांगता सीएमान आपणाचे ऑफिसर दिवचे हांव तांकां आतां पासून दाखोवंक शकता खंय डुप्लिकेट सोरो जाता तो सीएमान दिवचे ऑफिसर हांव व्हरून दाखयता तांकां आनी आयज एक्सपोज करून दाखयता की खंय डुप्लिकेट सोरो जाता आनी कसो डुप्लिकेट सोरो सेल जाता गिरीश बाब आता सगळ्या जाणांनी भायल्या लोकांनी टेक ओव्हर केला जे आता वायन्स सोरे आमचे टेक ओव्हर केला त्याचेर तुमकां कितें तेच सांगता आयज अशें जालां मालवाडी जंय आसा कितलेशे मालवाडी आसा डुप्लिकेट सोरो विकता आजून ब्रँडेड सोरो दाखयता ते वेग ब्रँड दाखयता पण सोरो डुप्लिकेट ही खरी परिस्थिती सत्य परिस्थिती आसा आयज तांकां सीएमान म्हाका 2 जाण ऑफिसर तुमच्या ऑफिसर एक हे दिवचो सेल दिवचो हांव तांकां घेवन वयता आनी रेड मारूंक सोदता काय हे सीएम आनी बाकीचे फितूर आसा काय कितें हो प्रश्न पडटा व्हडलो कारण ते आयज आन्सरूय दिवपाक रेडी ना आयज तुमी खंय खंय अशी चालू आसा तिथे रेडी मारिना सो म्हाका तरी दिसता हितून खंय ना खंय सीएम आनी तांचे ऑफिसर बाजू फितूर आसा ना जाल्यार तेंच्यानी दिवचे हांव व्हरून दाखयता आनी कोंकणी युवा महोत्सव जातलो म्हणून सांग तुमकां हेजेर कितें दिसता पळय कशें आसा आयज खंय ना खंय जो सरकार जो आसा तांकां कोंकणी प्रमोट करपाची ना हें कोण येता ताका लागून हे जे पयलू फंड्स मेळटाले ते मायनस केल्ले आसा ते काडून उडयल्ले आसा आनी कोंकणी प्रमोट करपाची गोंयकारांक प्रमोट करपाची ना ते बाकीचे स्टेटीचे आयज तुमी वचून हांगा पणजे वचून पळय गुजराती लँग्वेजीन बोर्ड मारले होर्डिंग मारले कित्याक एक्शन घेयना ऑफिशियल लँग्वेजीन एक्शन घेवपाक जाय की अशें तुमी बोर्ड कशें मारूंक दिता काय म्हणून खंयची लँग्वेज येतली गोंयांत प्रमोट करतले गोंयची लँग्वेज कोंकणी आमी भायर प्रमोट करूंक मेळटा होर्डिंग मारपाक मेळटा तुमी वचून पळया कर्नाटका तुमी वचून केरळा पळया तुमी वचून महाराष्ट्रा पळया मेळटा काय मेळना आयज आमची जी माय भास आमी म्हणटा ती खंय ना खंय प्रमोट जावपाक जाय मात हें करपाक खंय ना हें खंय ना खंय डायल्यूट करून आमचें गोंय सोंपोवपाक उरलेलें आसा थँक्यू Subscribe Go One Update social media channel and press bell icon for latest notification.